मुक्कम सत्तरी हाँ हंगा सब उलयता आमी भूमिपुत्र आमच्या फक्त पोटा खातीर आनी आमच्या जमनी खातीर आमी हंगासर वावुरता आनी त्यो जर जमनी आमच्या भूमिपुत्राक मेळना जाती जाल्यार आमकां थंयसर अन्न अन्न म्हणून आतां सद्या पाणी पसून मेळना फाल्यां सगळें अन्न अन्न म्हणून मरचें पडटलें आनी हे फॉरेस्ट आमी खंय एक काज केली जावं आनी थंयसर काय तरी एक गायो केलो ताका उजो घातलो हे आतां ते घट धरता घट धरता आनी व्हरता बांदून व्हरून ऑफिसरा कडेन दिता थंय ताका एरेस्ट करता एरेस्ट करता म्हणल्यार हाज्या फुडें आमी तांकां आमचे शिमे भितर येवचे ना डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा कडेन थंय तांच्यांनी आमकां आडयले तेज्या बद्दल आमी ताका पयलींच आमकां पुलिसान विचारले तेन्ना आमी पुलिसाक दाखयले की आमकां आमकां ऑब्जेक्शन कांय ना म्हणून आमकां दिल्लें आसा म्हणजे परमिशन दिल्या फॉर लावड स्पिकर आनी सावंड एन लावड स्पिकर ते सावंड लावड स्पिकराचें परमिशन दिवपाचें कलेक्टराक रायट आसा पूण आमी कितें दिलां लॅटर इनफॉर्मींग द कलेक्टर की आमची रॅली आनी धरणां जावपाची आसा कित्याक रॅली करपाचो धरणां करपाचो आमचो रायट आसा इट इज नॉट ए क्वेश्चन ऑफ कलेक्टर गिवींग अस परमिशन हो आमचो रायट आसा कितें तरी ऑब्जेक्शन कसल्या कारणाक लागून आसलें जाल्यार कलेक्टरान आमकां तें बरोवन दिवंक जाय बाबा तुजें हे अमक्या कारणाक लागून तुमचें तें आपूण परमिशन दिवंक शकना आमी सकाळ आमी मोर्चा जातलो म्हणून सगळ्याक परमिशन कलेक्टराक परमिशन मागपाक लेटर केल्लें सगळ्याक लेटर केल्लें आनी आमकां काल मेरेन तेंचे 21 तारखेक आमी हें दिल्लें लेटर दिल्लें आमी हें करपाक पूण आमकां काल मेरेन तेंच्यांनी काल सुद्दां पिंटो सर आमचे वचून येयले आमचे पदाधिकारी वचून येयले की आमकां तेजें ग्रँट जावंक ना आज सकाळी कोण तरी LDC तेंचो येयलो आनी सांगलो तुमकां कोणाचो LDC कलेक्टराचो डेप्युटी कलेक्टर आनी येयलो आनी सांगपाक लागलो की तुमचे आज 5 जालां ते मातशें घेवन चला म्हणून घेवन चला जाल्यार आमी थंय गेले गेले आनी तेंच्यांनी दिलें आनी तेणी आमकां एक सारको कितें जालां आपूण येता पुलीस आमच्या ऑफिसराक पुलिसाक सांगलें आपूण येयल्या शिवाय वचूं नाका म्हाका एकच दिसता हे कलेक्टराचें की आमी 8 दीस पेपरार प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आमी तांकां नोटीस धाडली आनी आजच कलेक्टर येयना डेप्युटी कलेक्टर येयना तेजे कोण तरी आनी थंय आमकां येयले आनी सांगता कितें तुमी थंय रावा पुलिसेक सांगता की तांकां 10 मिनटां रावंक सांग तांकां 15 मिनटां रावंक सांग अशें करतना हो आपूण ये कलेक्टर हांव म्हणटा एकच कलेक्टराक विचारपाचें आसा की हांगा तूं पणजे रावन ही फटींगपणां कित्याक ह्या लोकांक करता हें करून लोकांक जर भडकायता आज पळया तुमी जेन्ना हांगा फॉरेस्ट ऑफिसराक जेन्ना आमी कळयल्ले पेपरार दिल्ले आनी आज हांगा कोणूच ना म्हाका सांग जेन्ना इतकी ही बेजबाबदारी ही यंत्रणा चलता आनी फक्त लोकांक आमच्या रानांत गेल्ले कडेन एरेस्ट करपाक हे फॉरेस्ट गार्ड हे कोण तरी नवीन लायल्ले वॉचमॅन ते सुद्दां धरून हाडटा आनी तेंच्या ताब्यान दिता ताका आसा तसो धरून हाडटा फाटल्या दिसांनी एक केस जाल्ली तुमकां पत्रकारांक खबर आसतली की आमी तांकां थंय मावले वचून जाप विचारपाक गेल्यार तो सुहास नायक काय कोण पळय ताका धड उत्तरां करून येना ताका ते आमकां ताका उत्तरांय सांगपा सारकी हें ना आतां जें अभयारण्य जाता हें कोणी केलें आनी आयज जो आमी मोर्चो काडलो हो मोर्चो काडपाक कारणीभूत कोण हें सांगता आमी लोक न्हू हो मोर्चो काडपाक कारणीभूत हो सरकारच आसा हेजें स्पश्टीकरण करून दिता आमी आमचे जेन्ना जाणटे शेतां हंटाले दोंगर जेन्ना हंटाले तेन्ना थंय पालो पाचोळो येतलो आनी तो पालो पाचोळो खावपाक थंय गाय किंवां हत्ती बाकीचीं जीं जनावरां आसलीं तीं त्या जंगलांत थारतलीं आयज तेंच्यांनी आकेशी सारकी झाडां व्हरान त्या दोंगरांक लायलीं परत पाणयाचेर परिणाम जाल्लो आयजो हेजो कोणी अजून विचार करूंक ना आतां कुंभरे सारक्या जंगलांत मोठे मळ आसले थंय पिसळ बाकीची जी सावजां बिजां ती रावतली आनी तांकां खावपाक वाग रावताले आतां हे वेगळे अभयारण्य करया म्हणटा ते कित्याक जाय हेंच्यांनी पोसलेले आहा ते आमच्या जाणट्यांनी जेन्ना राय राखोवन दवरलेल्यो थंय आमच्या जाणट्या दुसऱ्याक जावन कोणच थंय झाड हणा नासले आनी आयज हे राखता आपली झाडां म्हणटा हेंच्यांनी झाडां ती लावंक ना
ही सगळे पर्यावरणाचे नुकसान ही फॉरेस्टांनाच केलं, म्हणजे सरकारनं मुख्य केल्या आणि डिपार्टमेंट फॉरेस्ट. आता पर्यावरणाची हानी यांच्यानी कशी केली ती दाखवून देता. मोठ्या मोठ्या जी मळं आणली त्या मळांनी आकेशाची झाडं लायली आणि एक आकेशा एका दिसाक एक 5 लिटर पाणी खाता. अशी ते झाडांनी पाणी खाल्ल्या उपरांत सगळे जे पाणी आहात ती पाण्याची पातळी सुकलेली आहात आणि पाणी लोकांकसुद्धा खूप कमी पडू लागलं. एका जबाबदार सरकार आहात. 50 वर्सां झाली माझी जमीन थंयसर वसयता आणि हे फॉरेस्ट वयता वयता आणि म्हाका सद्दां कितें कितें म्हणत आसता. साया माडी हण उजो घाल, हें करूं नाका, थंय तें करूं नाका. पयर हांव चिरे उसपल्या घर बांदपाक, म्हाजें घर मोडलां तें भाटांतले म्हणून हांव चिरे आयल्या. पयर ते सांगता म्हाका सायटीक उडय, तुका फॉरेस्टान उडोवंक मेळचें ना म्हणून. अशें सांगता. हांवें सांगलें कितें, हांव पयलीं 50 वर्सांच्यान हांव हांगासर उत्पन्न करता, तुमचें कितें तें हाडा नाल्यार हांव कोर्टान वयता म्हटलें.